उपरांत हें आख्खें न्हेसयलां. आमी आदलें म्हणणें की आमगे मेलो आमगे घरा पेरले काल ते येताय आयज वयताय. आमगे पयलीं गे आदल्यांगे हे हे परंपरा आसा ते आमी ते आमी कोताय. आतां आमी काल येयले आख्खे न्हेसयले केलां, मागीर तेज कोताय. तेज करून सकाळी 5 मीस जालां, 6 आनी आतां सायन्साक मीस आसा. सो आमगेले हे आमगेले पयलींच्या सावन आमगेले माय पाय भुरगीं आमगेले हे लोक हे कोण येयले सोडले. सो आमी एका देवाक मागताय जे आमी ही मेलो आहाय तेका देवान आपल्या स्वर्गा राजा घेच म्हणटाय हे आमी मागणें करताय. आतां आमगे भुरगेपण सावन आमगे शापाय शामाय त्या टायमार सावन हे सेम करताय आमी. हे आमगेले तेन्नाचे हे आतां आमी भुरगीं आतां आमी हांवें ते फॉलो करताय आनी आमी आमी मेल जाल्यार ते आमगे ते भुरगीं फॉलो करतले. सो हे आमगेले तशेंच उरतले सदांच सोल्डर ताके ताके आख्ख्या वर्ल्डाकूय हें कोताय अशें करून सोल्डर हें कोताय. सगल्यांक तुमकां आमचो नमान. आयज पवित्र सभा सगल्या मेल्ल्या बाबार्थ्यांचो उगडास करता आनी सगल्यांक आमकां मरून गेल्ल्या आमच्या भाव भयणां पासत मागूंक लायता. सगल्यांक आमकां आमच्या मेल्ल्यांचो घरच्यांचो खूब मोग आनी भोव करून जी आमचे पयलीं देवागेर गेल्यान तांकां आयज आमी खेरीत भशेन आर्गां ओंपता, तांचे पासत मागता, तांचे पासत इल्लें पिराजीत करता आनी देवाची काकलूत मागून तांकां स्वर्ग फावो जावचो हो आमचो आवडो. आयज सगली पवित्र सभा शिमितेरींत वेता, आपल्या मेल्ल्यांच्या घरच्यांच्या फोंडार रावता, तांचो उगडास करून आपल्या काळजांतलें दूख मातशें ल्हवू करता आनी मागण्यांतल्यान तांकां देवाची काकलूत मागता. पुर्गोतुरींतल्या ओतम्या पासत मागून आनी सगल्या आमच्या भावा भयणांक ही काकूत फावो जावंक आमचे आवडे आनी आमची मागणी. Today we celebrate All Souls Day, that is 2nd of November, and we remember all our old people who have died and gone, who are very loving to us. And everybody, even if they are abroad and all, they just come down, you know, to pay a last respect to their dead people. So we celebrate it and we remember them in a very special way, because it's very difficult to get old people, you know, and show love. Today's world has become so different. Nobody cares about old people, but there are some people who really love and care for them. So this is the day we dedicate to them and we respect them for what they have done for us all these years.